तुमकां कितें सांगता दिसता? म्हाका दिसता कारण जे पेपर लीक जो जाला त्या हाचो कोणूच समर्थन करतना बरोबर आसा. पण आमकांय सगळ्यांक खबर आसा की हाच्या पयलीं देशभरा भितर नीट एग्जाम आसा नासली. कोर्टाच्या आदेशाच्या माध्यमांतल्यान 2016-17 सुरवात जाली आनी त्यामुळे हे जाल्या नंतर जी एग्जामीचो पेपर लीक जातकच विथीन 1 म्हयन्या भितर सगळे जे आसा ज्यांच्यांनी भितर कल्प्रीट जे आसा तांकां अरेस्टूय केली आनी फास्ट ट्रॅक कोर्टाच्या माध्यमांतल्यान तांकां शिक्षाय जातली. आनी हे सगळे जावन परत एग्जाम कंडक्ट करून जे भुरगे परत 20 लाख भुरगे जे आसात ते एग्जामीक बसले. कांय भुरगे पास जाल्या नंतर ते आपल्या हातूनय लागलेले वेगवेगळ्या एडमिशनच्या प्रोसेसाक. हांव अशें म्हणना की डेमोक्रेसी आसा, लोकशाही भितर प्रदर्शनाय डेफिनेटली करपाक जाय आनी त्यामुळे जंतर मंतर प्रदर्शन केलें 20 दीस कोणाक त्रासूय करूं ना. पण ज्या तरेन त्या हातूंतल्यान तो फोकस वेगळोच जालो कारण भितरले कांय पॉलिटिकल शक्ती ज्यो आसात तांकां ऑपोजिशन शक्ती तांकां तेच्या भितर शांत जाल्लें नाका आसलें, तांकां तें चिगळपाक जाय आसलें आनी म्हणून पार्लिमेंटान परत पार्लिमेंट एडजॉर्न करप हें तेंचें आसलें न्ही. म्हणून सरकारान सांगलें की तुमी जो विशय आसा त्या विशयाचेर आमी उलोवया, डिस्कस करुया. डिस्कशनाक सांगलें आयकपाक तयार ना आनी म्हणून नवें जे बील हाडलेलें आसा तें बील पासूय जालें आनी त्यामुळे हाच्या फुडें जर कोणें जर हातून जर लीक पेपर जर केलो आनी कोण जर इनवॉल्व जालो तेजी शिक्षा आसत, बाकीचे इम्प्रिजनमेंट फायन हें सगळें केल्लें आसा. आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचें नवी एक कमिटी करप आनी नवीन कारण नवीन केन्ना आसता तेन्ना थोडे गोश्टी जायत आसतात तातूंत सुदारणा करपाक मोदीजीन सांगिल्लें आसा. आमचे माननीय धर्मेंद्र प्रधानजी शिक्षा मंत्री तांच्यांनी राजिनामो दिलो. राजिनामो कारण तेंचें म्हणणें की युथाक आमी हें करपाचें ना, आपण दिवन जर हो विशय सेटल जाता जाल्यार आपल्याक कांय प्रॉब्लम ना. त्यामुळे ते स्वता तेंच्यांनी राजिनामो दिलो आनी ह्या हातूंतल्यान बेस्ट वे म्हणजे ती प्रोसेस जो आसा तातूंत कोर्ट मॅटर तातूंतल्यान फास्ट ट्रॅकाचेर ताचोय निर्णय जातलो. जे कल्प्रीट आसा तांकां ऑलरेडी इम्प्रिजनमेंट भितर घातिल्लें आसा आनी ताका सजा ही डेफिनेटली जातली. पण कांय जे आसात राजकारण करपाक स्वताच तेंची हांव निंदा करता. खास करून काँग्रेस पार्टी जी आसा ती गरज नासतना हाच्या भितर राजकारण करपाचें काम करत आसात आनी कांय जे भुरगे आसात हांव तांकां विद्यार्थ्यांक म्हणिना पण ज्या तरेचे स्टेटमेंट आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या विरोधी दिताले अत्यंत दुर्दैवी आसा. काल ज्यांचे पुलीस ऑफिसर आसात त्यांच्या भुरग्यांनी काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा की आमकांय जस्टीस मेळूं जाय. कांय जाण जे आसतात ते मिलिटरी आर्मी एअरफोर्सान काम करून 15 वर्सां नंतर पुलीस डिपार्टमेंटान काम केलें, तांकांय देशाची सेवा करपाची आसा. पण ज्या तरेन तांचो उद्रेक जो आसा हे जे कांय लोक जे आसात हे तांकां विनाशकालीन नोकरीचो बुद्धी सुटलेले कांय जे लोक आसात हे लोक हे जो आसा हो तांकां सेटल जाल्ले नाका. तांकां केवळ आनी केवळ कशा पद्दतीचें डिविजन जातलें हें ते पळयतात आनी म्हणून त्या दीस सुद्दां जंतर मंतरा वयल्यान भायर सरतकच ज्या तरेन तांच्यांनी कांय लोकांनी आमी पार्लिमेंटान येवपाचो प्रयत्न केल्या नंतर थंय जें हें जालें कारण पुलिसांचेर ह्या जो जमाव आशिल्लो तांच्यांनी पासर मारले कोणें आनी कितें वेगवेगळें केलें. त्यामुळे तें प्रोटेक्शन करपाक पुलिसांक तें आडोशेंच पडटलें कारण लोकशाहीच्या पद्दतीन एखाद्या पार्लिमेंटाचेर भुरग्यांनी वचोन कितपत बरोबर आनी त्यामुळे तांकां फितोवपाचें काम जें आसा हें राहुल गांधीन तेजी पूर्ण टीम करताली. आनी त्यामुळे ज्या तरेन काल तांच्यांनी वेगवेगळ्या हांचेरूय केसीस फायल जाल्ले आसा कारण एखादो जेन्ना एखाद्याचेर स्टेटमेंट करता तो संबंदूच कांय ना. ज्या तरेन मोदीजीक ते गाळी मारताले तांकां जर विचारलें खंय शिकता BA म्हणटाले पेपर खंयचो विशय जाल्यार सांगपाक विशय कळना कारण तो विशयच ना. मागीर सांगताले की आमी शिकना पयलीं शिकताले आमी खंय तरी लेबर काम करतात. अशा पद्दतीचे कांय धरून हाडलेले जे लोक आसात पयशे दिवन तांकां हाडलेले अशे लोकूच अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट आनी ह्या लोकांनी ते चिगळपाचें काम केल्लें आसा. आमचे स्टुडंट जे आसात तांच्यांनी हें काम करूं ना. हांव त्या स्टुडंटांचो सन्मान करतात कारण एखादी ह्या राजकीय लोकशाही देशा भितर एखादें जर चूक जालें आसत जाल्यार तें एखादें डेमॉन्स्ट्रेट करप कांय चुकीचें ना. पण तेंच्यांनी शांत पद्दतीन तें सगळें केल्लें आसा. पण हें जें कोणें केल्लें आसा हांकां पयशे दिवन ह्या लोकांनी हाडिल्ले आनी तांकां अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट दियात अशा पद्दतीचे मोदीचेर उलयात हें सांगिल्लें आसा. तेचो विरोध म्हणून कांय बऱ्या लोकांनी हांवें कितले तरी व्हिडिओ पळयले की ज्यांच्यांनी सांगलें कांय महिला अक्षरशः रडटाली की नरेंद्र मोदी ह्या देशाचे प्रधानमंत्री म्हजो आपलो संबंद ना पार्टी कडेन आपूण खंयच्या पार्टीक ना पण ह्या देशाची नागरीक म्हणून आमकां खूब वायट दिसता की तेचेर ज्या प्रमाण हे भुरगे जे भुरग्यांचो संबंद ना एज्युकेशना कडेन ते त्याच्या संदर्भात उलयतात. त्यामुळे तांकां कितें शिकवणूक दिल्या आसतली पालकांनी हें सुद्दां तितलेंच पळोवपाचें गरजेचें आसा. आनी त्यामुळे हांव पूर्णपणे जेणे जेणे हें केल्लें आसा तांचो निशेध करता
आमी पेपर हें जालो फुटलो त्याचं हांव समर्थन करना तें जावंक जायना आनी तें जावंक जायना म्हणूनच तर पार्लिमेंटान तातूंत कितें करूं हें डिस्कशन आशिल्लें पार्लिमेंटान हांवें दोनूय पार्लिमेंटान तें बील पास जाल्लें आसा दोनूय पार्लिमेंटान सगळ्यांक तितलीच टायम दिल्लो उलट भारतीय जनता पार्टीच्या रुलींग लोकांक तरी कमी दिलो उलोवपाक पण अपोजिशनाक सगळ्यांक उलोवपाक चान्स दिलो तुमकां जें सांगपाचें उलयात पण हें सांगतकच ज्या वेळाचेर रिप्लाय दिवपाचो टायम येतलो तेन्ना हे सगळे घर ते सोडून पळटाले कारण तांकां सत्य आयकपाची गरज संवय ना आनी म्हणून मोदीजीन दोनूय हावजा भितर हें बील जें आसा तें पास जाल्लें आसा आनी येणाऱ्या वर्सांनी हे वेगवेगळे एग्जामी आसा नीडी वन ऑफ दॅट पण बाकीच्यो ज्यो एग्जामी आसा तातूंत सुद्दां फुकटी जावं जायना कारण प्रत्येक भुरगो प्रत्येक आवय बापूय आपल्या भुरग्याक सिन्सरली शिकयतात कांय लोन काडून शिकयतात जागरणां करून शिकयतात आनी त्या भुरग्यांचे अशे मदले जे कल्प्रीट लोक जे आसात ते मदल्या मदीं पेपर फुटी जे करतात तेंचेर एक्शन जावं जाय कारवाई जावं जाय अशा मनशांक थारो दिवपाक जायना अशा पद्दतीचे बी पार्लिमेंटान पास जाल्लें आसा थँक्यू